फ्रेंड्स, वेलकम टू एडवांस प्लंबिंग. आनी भरपूर दिसा उपरांत मेळटा तुमकां. तुमी पळोवपाक शकता हे बाथरूम पळयात केदो ओल्ड आनी कितलो व्हडलो आहा पळय तो बाथरूम. म्हणजे तेंचे जाले एक मिनिमम दिसता एक 10 वर्सां पयलींचो पळय पळोवपाक शकता. हांगा पळया प्लंबिंग पयलीं कशें जातालें प्लंबरान केलां ती एकूच कडेन दोन दोन ट्रॅप घातलाय पळया तुमी. हे पळय आनी आतां जाल्यार पळय हांगा आसा नाली ट्रॅप सामको धाकटो तुम्ही पळोवपाक शकता. सामको बारीक पळया. आनी मिक्सर बी कसो बसयला ते बी पळया तुमी पळोवपाक शकता. हे पळया तेका शावरान हॉट एंड कोल्ड करून न्हावपाक जाय जाल्यार हे आनी हे यूज करपाचें. मीन्स पयलींचे लोक पळय कशें काम करताले म्हणजे हे पळया पळोवपाक शकता. बेस्ट सगळें केलां हेणें. WC काडला. आतां आमी हांगा आयज WC बसोवपाक आयला. पळय वन पीस पयलीं तेंचो आशिल्लो तो पीस तो हांगा बसना म्हणून पॅन्ट घालून ही जॅगवारची वन पीस बसयतले. आमी तुमकां दाखयतले बसयले उपरांत हेजो व्हिडियो कशी दिसता आनी कशी बसयता आमी.